गोंयांत उद्देजकांक प्रोत्साहन मेळपाक आनी तांच्यो अडचणी कमी करपाक आयडीसी नवे नेम आनी अटी थारायल्यात. आयडीसी बोर्डाची शुक्रारा 3 वरां बसका जाली. उद्देगीक इमारतीं खातीर आयडीसीचे स्वतंत्र नेम नाशिल्ले. आतां मेरेन नगर नियोजन कायद्या प्रमाण सगळे सोपस्कार करचे पडटाले. आतां स्वतंत्र नेम थारायल्ल्यान उद्देगीक इमारत बांदपाक सोंपें पडटलें. नवे नेम सरकारा कडच्यान मंजूर जाले उपरांत ताची अधिसुचोवणी येतली. गोंयांत इतले तेंप उद्देगीक इमारतींचें बांदकाम टीसीपीच्या कन्स्ट्रक्शन अँड लँड डेव्हलपमेंट नेमां प्रमाण करचें पडटलें. टीसीपीचे नेम आनी अटी इंडस्ट्री फ्रेंडली नाशिल्ल्यान ते बदलचे म्हूण उद्देजक मागणी करताले. आयडीसीन आतां उद्देगीक इमारतींच्या बांदकामा खातीर नवे नेम आनी अटी थारायल्यात. शुक्रारा जाल्ले आयडीसीच्या बसकेंत बोर्डान गोवा आयडीसी बिल्डींग कन्स्ट्रक्शन अँड लँड डेव्हलपमेंट रेग्युलेशन 2015 खाला खासा नेम आनी अटींची तरतूद केल्या. आयडीसीच्या नव्या रेग्युलेशन मसुद्या प्रमाण उद्देगीक वसाहतीची 10% सुवात ओपन स्पेस दवरपाक जाय. 10%तली 5% सुवात पंप हाऊस, ओपन एअर पार्किंग आनी हेर कारणां खातीर वापरची म्हूण नमूद केलां. नव्या मसुद्या प्रमाण सगळ्या उद्देगीक वसाहतींनी चडांत चड FSI रेशियो हो 1.5 आसतलो. फकत IT उद्देगां खातीर FSI रेशियो 2 आसतलो. उद्देगीक वसाहतींत 1000 स्क्वेअर मिटराच्या प्लॉटा फाटल्यान 25 स्क्वेअर मिटर सुवात पार्किंगेक दवरपाक जाय. 1000 ते 2000 स्क्वेअर मिटर प्लॉटा फाटल्यान 50 स्क्वेअर मिटर पार्किंग सुवात आनी 2000 स्क्वेअर मिटरावयल्या प्लॉटाक बिल्डअप एरियेच्या 10% पार्किंग सुवात आसपाक जाय. आयडीसीन तयार केल्लो हो नव्या नेमांचो मसुदो सरकारा कडेन मान्यतायेक वतलो. सरकारान मान्यताय दिले उपरांत तो अधिसूचित जातलो. आज आम्ही कितें केल्लें आसा, आज आम्ही केल्या ती आनी बोर्डान तिका अप्रुवल घेतला. नाव इट इज टू बी नोटिफायड. इट विल गो टू अवर डिपार्टमेंट, इंडस्ट्री डिपार्टमेंट विल नोटिफाय. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकिक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुकाराम मराठे. काणकोण पाळोळे दर्यादेगेर बेकायदेशीर शेकां वाडल्यात. 153 शेकांतल्यान फक्त 47 शेकांकूच पालिकेचें लायसन्स आसा. बेकायदेशीर शेकांक लागून पालिकेची 41 लाख रुपया येणावळ बुडटा. बेकायदेशीर शेकांक लायट डिपार्टमेंट कनेक्शन दिवन सुद्दां मेकळे. 19 डिसेंबरा पयलीं शेकवाल्यांनी शेकां कायदेशीर करपाक पालिके कडेन सोपस्कार केले नात जाल्यार ती मोडून उडोवपाची शिटकावणी काणकोण पालिकेन दिल्या. 153 शेक स्टार्ट केल्ले आसा तेन्ना 47 लोकांनी ती पयशे रेवेन्यू भरले आसा आनी तेमी लायसन घेतले आसा. आमी पयर मिटिंगे ठरयल्ले आसा तेका नोटीस धाडपाक. हो CO आसपाय न्हू तो फुल्ल टायम जाय कित्याक CO नासले कारणान आमगे पयशे तशे भरपा उरता. म्युनिसिपालिटी कडच्यान रेवेन्यू क्लियरन्स सर्टिफिकेट घेवपा जाय पडटा पळय न्हू. ती क्लियरन्स सर्टिफिकेट घेतकीरच आमी येवन तांकां लायसन दिवपाचें आसता. पण कितें जाता हे इलेक्ट्रिसिटीन तांकां पयलींच कनेक्शन दिलें. गेले पयशे बुडयले तशे ट्युरिजमाचे पयशे बुडयले तेणी. आमकां आतां 106 काय कितले आनी इल्लीगल आसा तेजे आमकां 40 लाख तरी येवपाचे आसा. इन्स्पेक्शन आमी करतले. आतां 19 डिसेंबर म्हळ्यार हांव पळयतलें नाजाल्यार तेन्ना हांव 19 डिसेंबराक डिक्लेअर करतलें की हेमी अशे पयशे भरले ना म्हणून लोकांनी. तेन्ना तुमी डेमोलिश करचे म्हणून. घेऊया एक विराम.